काम करता आज आमी जे प्रोजेक्ट हांगा मागलेले ते फुडें येवपाक लागले. आज एयरपोर्ट येता जो हजारो आमकां 2,500 नोकरी मेळूंक शकता. आज आयुष्य हॉस्पिटल येता. आज तुमचे स्टेडियम येता 35,000 सिटींग कॅपेसिटीचो. हे खाली बसून मेळूं ना. आज 40 मतदारसंघान आसा. मतदारसंघ दाखयात म्हाका खंयचो मतदारसंघ एम्प्लॉयमेंट दिवं शकता आनी तेंचे कडेन अशे प्रोजेक्ट हा. सिर्फ आमचो मतदारसंघ आनी ह्या मतदारा खातीर ह्या मतदारा खातीर आमी हे प्रोजेक्ट येवपा खातीर सगळ्यांनी काम केलां. रात दीस मेहनत घेतल्या. लोकांनी म्हाका साथ दिली. कितली जाणांची जागा गेल्ली आहा पण तेंच्यांनी टेको दिलो आनी हे प्रोजेक्ट आज तयार जाता. घराक लायट दिवं शकना, नळ दिवं शकना, रस्तो हाडूं शकना आनी हांव इंडस्ट्रीक कश्यो फॅसिलिटी दितलो. आज आमी तयार आसा. आमी सगळ्यो फॅसिलिटी दिवं शकता. पावर सुद्दां आमी हे सायडीन नाल्या साडांतल्यान आमी हाडलोलो. खंय कमी आहा बाबू तुमचो, खंय कमी आहा म्हाका सांगात. आनी हांवें कितें करपाक जाय आसलें आनी कितें करिनासतना हांवें दवरलें. सगळ्या भितर हांवें झेप मारलेली आहा. आज काही अळमी येतात म्हाजेर उलयतात. 6 म्हयने जावं ना, कोणाक 1 वर्स जावं ना, खंय येतात एक पत्र घालतात, व्हायरल करतात. बाबून हेंच दवरलें पत्र घालपाचो आनी तेज्या कडेन कित्याक जावना काय म्हणून अशें उलयतात. म्हाका हें केन्ना फील जाता हें कितें काय म्हणून. आनी हे आयल्यात ते बरे मनीस जे ड्रग्स विकपी आनी एकटो बॉन्सर आहा भितर जे वसुली करपी लोकांचे पयशे. आनी ते ह्या मतदारसंघांत इलेक्शनाक उबे रावता. दुसरो आयला थंय मडगांव आसलेलो 20-25 वर्सां. सगळ्यांक टोपी घातली. आज हांगा आयला टोपी घालप. म्हणून हुशार रावात. हे आमी सगळें केलां ते मेहनतीन केल्या. रात दीस एक जावन केल्ले आहा. आनी आमचे मुखार बाबू आसगांवकारान एकट्यान करून हे तुमचो साथ तुमचो सपोर्ट आसतलो म्हणून एक आवाज आसलोलो म्हणून आमी करूं शकले. 3 फोटीचो बंदार आतां ह्या रितीन आमी कामां फुडें येयलीं. हांव केन्नाय म्हणटा हांव खंय कमी आहा. हांवें कितें ह्या मतदारसंघान करीनशें अशें तुमकां दिसतालें आनी तें बाबून करूं ना. हें करता करता हें करता करता आमी गेलीं 15 वर्सां. आमचो मतदारसंघ सारको आतुरेन पळयतालो की बाबू तुवें काम केलें पूण आमकां नोकरी केन्ना मेळटली काय. आनी नोकरी हो मेजर प्रश्न आमच्या मतदारसंघाचो आसलेलो. आतांय नोकरी आल्या. हांवें नोकरी भरपूर दिल्यो. ग्रामसेवक केले, सेक्रेटरी केले, पुलीस केले, LDC केले, BDO केले, मामलेदार केले. अशे रितीन आमी लोकांक एम्प्लॉयमेंट बी दिलो गव्हर्मेंटचो. पण सगळ्यांक नोकरी दिवं शकना हो एक शॉक म्हाका की आमच्या मतदारसंघान गरिबी खूब आहा. हरेक आवय बापूय येता आपल्या भुरग्यांक घेवन. बाबू हेका नोकरी केन्ना मेळटली रडटात आमच्या फुड्यान. म्हाकाय चुडचूड दिसता कितें करप काय म्हणून. पण गेलीं 15 वर्सां आमी ओगी बसून आहात. आमचो मतदारसंघ आमी आनी पयर म्हाजे आमचे आनी जे एयरपोर्ट ऑथॉरिटी आहा तेंचे भितर उलोवप जालें. हांवें म्हटलें फाल्यां आमकां नोकऱ्यो कश्यो मेळटल्यो. फाल्यां तूं म्हणटले आमचो कोण फिटच ना म्हणून. थंय 12वी ते ग्रॅज्युएट पर्यंत भुरगे जे शिकलेले आहात तेंकां ट्रेनींग क्लास आसतली. कोर्स आसतलो 6 म्हयन्याचो या 3 म्हयन्याचो. कोर्स कंप्लीट जाले उपरांत डायरेक्ट तो ताका ते भितर घेतले. ह्या रितीची आमची युनिटी आसतली. हें करून घेवपाक आनी आमचो भुरगो थंय घालपाक आमची आनी आमी हें काम केलां म्हणून हें आमकां फळ फुडें दिसता. हांव केन्ना म्हणटा हांव खंय कमी आहा. हांवें आनी कितें करीनशें दिसता तुमकां. हें करता करता ह्या इलेक्शनाक आमचो मतदारसंघ व्हडलो जालो. ह्या मतदारसंघान परसकडे पंचायत, कोरगांव पंचायत, पेडणे मुन्सिपाल्टी टच जाली. आनी त्या एरिया भितर तर कामूच जावं नासलेलें. सगळें डिफेन्स रावल्लें. हांव जेन्ना आमदार जालां हांवें स्ट्रोंग थंयच्यान बी काम करपाक कॉमेस केलें. हांवें मेजर प्रोजेक्ट हे सायडीन हाडले. सावळाळो ग्रावंड हाडलो 35 कोटीचो. तसोच परस कडे हर टायम एक्सिडेंट जातालो त्या टनाचे. कितलेशे लोक मेले. हांवें विदावट टेंडर 1 कोटीचें काम थंय करून दाखयलें. रुंदीकरण करून दाखयलें, रस्तो करून दाखयलो. आज थंय एक एक्सिडेंट जायना. परस कडेचें पयलें काम. मागीर सावळाळो ग्रावंड केलो. मागीर पेडणे आयलो. पेडण्या भितर जे अधुरें काम उरलेलें बस स्टँडाचें तें कंप्लीट केलें. गार्डन अधुरें आसलेलें तें कंप्लीट केलें. तसोच बस स्टँड आसलेलो तो कंप्लीट केलो. थंय ऑफिसां हाडलीं. ह्या रितीन हांवें काम केलें. तुमी जाणा आसतले अख्खे पेडणे तालुक्या भितर मेजर इशू आसलेलो जी सार्वजनीक मशान भुमी नासलेली. हांवें शेतकरी आमच्या एग्रीकल्चरान जमीन घेतली आनी आज थंय बऱ्यांतली बरी मशान भुमी आमी थंय केली.
एक कोटी खर्च कर या रीतीन काम के तसो गाँव फुढ़े गलो कोर गाँव सगले हॉटमिक्स रस्ते के कमलेश्वर मंदिर वन ऑफ द बेस्ट ब्यूटिफिकेशन तेजे भितरले मंदिर आ तीन कोटी चे काम थे कर कमलेश्वर आनी भूमिका मंदिर दोन मंदिर आम्ही केली थे बरतले बरे ब्यूटिफिकेशन थे केले हर एक रस्ते आम्ही हॉटमिक्स करून घेतले कोणाकोणा थंय मिटिंगे वळतात पैसे दितात मिटिंगे वळतात तसले चाललेले आ म्हणून हुशार रावपाची गरज आमचो मतदारसंघ आमकां सांभाळपाक जाय आज आमचे जे भुरग्यांचे फ्युचर आ भविष्य आ तेजे खातीर आमी जे इमारत आज दवरल्या तयार करून तेजो लाभ आमकां मेळपाक म्हणून तुमची सगळ्यां कडेन मागता की आज 40 मतदारसंघा भितरल्यान वो एकच मतदारसंघ आसा जो एम्प्लॉयमेंट दिवंक शकता आनी फुडलें इलेक्शन आसतलें तें आमचें नोकरीचें इलेक्शन आसतलें फुडलें इलेक्शन आमचें आसतलें तें एम्प्लॉयमेंटचें इलेक्शन आसतलें आमच्या भुरग्या बाळांक नोकरी म्हण तें दिवपाचें इलेक्शन आसतलें म्हणून हांव मागतां तेज्या फुडें हांव इलेक्शनां रावपा ना हें इलेक्शन आसा तें एम्प्लॉयमेंटाचें जावं तें स्वप्न म्हाजें पूर्ण करपाक तुमी सगळे म्हाका सपोर्ट करतले अशी आशा व्यक्त करता मागता तुमचे सगळ्यां कडेन जी जी कितें आसी शेतकऱ्यांचे या आनी कसले बाबू आज गांवकर थंय उबो रावलो खंयच आमी कमी पडूं ना फ्लड आयलो आनी कितें आयली शेतां हीं जालीं सगळ्या भितर हांव उबो रावलो आनी फुडें हांव तसोच उबो आसतलो म्हणून तुमचे सगळ्यां कडेन मागता की ह्या 5 वर्सां म्हाका साथ दिया ही जी गोवर्मेंट सर्वीस आयल्या आमी प्रयत्न करतलेच तुमकां दिवपाक पण युवकांक म्हाका सांगपाचें आसा की फुडलें इलेक्शन आमचें नोकरीचें आसतलें आनी हे प्रोजेक्टाचो फायदो वो हर एक माझ्या मतदारसंघाच्या लोकांक मेळटलो आनी तेज्या खातीर तूं म्हाका टेको दितलो अशी आशा व्यक्त करता मागता तुमच्या सगळ्यां कडेन की ह्या फाटी असेंब्लीन बहुमतांनी अख्ख्या 40 मतदारसंघा भितर हो नंबर 1 मतदारसंघ तुम्ही दाखयतले कामाचो मतदारसंघ दाखयतले बाबू आसगांवकर आमदार जायत या डेप्युटी चीफ मिनिस्टर जायत बाबू आसगांवकर सदांच या मतदारसंघात